100 वयर उलोवचें पात्र आसलें आनी त्या एका पात्रांक एक स्वाभावीक नटन तांचे तोन एज म्हणली आशा नेलू सराची आसली देखून चड जावन तोल्यात पात्रांक आनी जगते आनी सूक्त म्हण दिसच्या व्यक्तिगत विसून ताणें तें पात्र तांकां दिल्यात आनी त्या पात्रांक सर्तीक जीव बरोवंक एक तरबेती कार्यागारी आसलें तें विद्दू उच्चिल आनी सोलोन सकड 27 कलाकारांक पुरा कलाकारांक ताचे तरबेती मेळ्ळ्या आनी त्या वरवीं आमकां सगळ्यांक एक नवी दिश्ट ह्या आमच्या पात्रांचेर घालूंक आमकां एक साध्य जालां म्हूण हांव धैर्यान सांगतां. अशें कलाकारांची विंचवण जाल्या उपरांत थोड्या कलाकारांक खंय अभिनयांत आनीकी इल्लेशें आमकां जाय जाल्ले बरें तिदूंची गरज म्हणून बगल्ली या आनीकी शार्प करी जे म्हणल्या खातीर आमी थोड्या कलाकारांक प्रमुख कलाकारांक वर्कशॉप म्हणून दवरलें. विद्दू उच्चिल म्हजो खास मित्रय आनी जायत्या कन्नडा तुळू फिल्मांक ताणें व्हड व्हड कलाकारांक अभिनय तरबेती दिल्ली आसा आनी तसल्या एका अभिनय तरबेतदाराक हाडून आमी एक 10-15 दीस अभिनय तरबेती म्हणून वेवस्था केल्ली. विशेश जावन ऑलविंदांतीक ही तरबेती भोवशा ताणें चिल्लर म्हणून खाण गेल्ली पयलें म्हज्या मांड्यार आसलें. हांव एक लायव्ह एंकर बरोवणार एक साहिती एक मास्टर स्टेज फियर आनी बरें कितेंच ना सुमार नाटक केल्या सुमार नाटक निर्देशन केल्या हें कालें व्हडलें तशेंच हांव म्हणलें हांवें सत्य सांगता ह्यात गजालीन हांव म्हणलें रड्ड दिनोटा आपूण म्हणालें ताणें फस्ट ताणें आपयल्लें म्हाका एक वर्कशॉपाक तें माणसोपणाच्या कलांगणांत एका कुडान जाल्लें आनी हांवें घेतलें वर्कशॉप म्हणटा एकलो कोणी भाशण दिता आनी उरले पुरो एक्टर्स लावन आयकतात म्हणून हांव थंय पावतां. दोगूच जाण एक नेल्लू एक विद्दू उच्चिल. नेल्लू वर्कशॉप न्हय पळय वर्कशॉप वच भितर म्हणालो. भितर गेलो कुठले विद्दू उच्चिल अशी वळख आसली तो वळख नातले बरें केलो ಈರ್ ನಾ ಕ್ಯಾರೆಕ್ಟರ್ ಇರೇ ಗೊತ್ತುನತ್ತೆ म्हणलो इंचे पंतर म्हळें एक कॅन्डल पेटयली आनी तूं खंयच्या नाटकांत खंयच्या सिरियलांत कालें बरें केलां म्हळ्यार तें सांगते वच म्हणालो. कॅन्डल पेटयली कॅन्डल पळोवन सांगाचें म्हणालो. सगळें रूम काळोख. अशें जालें एक 2 सुत्तू हांच्या खातीर करचें म्हूण केलें. तिसरें सुत्तूक वेता आसतना हांव त्या कॅरेक्टरा भितर गेलो. 4थें सुत्तू आसतना म्हजेच डायलॉग आयले. अशें सुत्तू सुत्तू घुंवताना भोंवडी मारता आसतना कांय एका 200-300 भोंवडी मारला की दोळ्यान दुकां येतात. हांव रडटा. हांव म्हळ्यार झिरो जालां. हांव लिटरली सांगता म्हजी शिंगां मोडल्लीं आनी म्हजें कालें अहम बर्म कितें आसा तें सकट मोडून झिरो केलां. मागीर हे भायर तो आपयतात. हांव म्हज्याच संवसारांत आसा. मागीर नेल्लूच आयलो बागील पळोवन हेंची ना कॅन्डल मुगीच्या तो लास्ट जळोवन आनी कितें वात पालो वता म्हणटा नेल्लो आयलो. त्या वेळार हांवें चिंतलें कलाकाराच्या तकलेन सुमार आसता. हांवें थंय शो केल्यात हांगा शो केल्यात गल्फा केलां थंय गेलां हांगा गेलां झिरो लिटरली झिरो केल्लो विद्दू उच्चिल आनी हाका कारण नेल्लूकर म्हणून ते वर्कशॉप पासून अर्दे हो पात्र केळोवंक हेल्प जाला म्हूण सांगेत. काल्याक म्हळ्यार ते वर्कशॉप नुस्त लायक फिजिकली जावं दी मेंटली जावं दी ह्या पात्राक तुवें कसो हो पात्र केळाचे कसो आसा तें पुरा त्या वर्कशॉपार आमकां सांगलें. ते वर्कशॉप मस्त हेल्प जाला. हे कॅरेक्टर केळोवंक मस्त हेल्प जाला. अशें जायत्या कलाकारांक जावंक पुरो आमचे हिरोईन हिरो आनी प्रमुख जायत्या कलाकारांक 10-15 दिसांक विलन सयत विलन पात्रधारी लॅन्सी ताका जाल्यार थंय वर्कशॉप आसा केलें. आतां थोड्यांच्या तकलेंत आसता हांव एक व्हडलो आर्टिस्ट म्हाका कांय एक्टिंगाची गरज ना. हांवें मस्त फिल्मांनी एक्ट केलां ड्रामांनी एक्ट केलां फिल्मां पळयल्यांत म्हाका एक्टिंग अशें सकट गोत्त आसा. तोले पुरो हेडवेट काणून आयिल्ल्या मनशांक ती एक्टिंग क्लास एटेंड जाल्या उपरांत इतल्यांत बगलां की म्हाका गोत्तू नातलें मस्त आहलें आनी म्हाका इवन सेम फील जालां.
आतां आमी थोड्या फावटी फिल्मांत येता ड्रामांत येता आमकां काल्यांक गोत्ता आसता आमी एक आमकां कॅरेक्टर दितात तुजें कॅरेक्टर हें पॉजिटीव जावं दी नॅगेटीव जावं दी कॅरेक्टर हें आनी आमच्या तकलेंत येता तें कॅरेक्टर अशें अशें म्हणून आनी आमी थोडे फिल्मांनी पळोवन आसता हें आतां पॉजिटीव कॅरेक्टर म्हळ्यार अशें नॅगेटीव कॅरेक्टर म्हळ्यार अशें आमच्या तकलेंत आसता आमी एक कोणगे आमकां एक एक्टिंगांत एक आमचो एक रोल मॉडेल आसता एक आय मीन कोणगे एक एक्टर आमचो रोल मॉडेल आसता ताची एक्टिंग आमी थोडे फावटी कॉपी करूंक पळयता नाजाल्यार ताची एक्टिंग पळोवन आमची एक्टिंग आमी डिलिव्हर करूंक पळयता पूण हांगासर आमकां ही क्लास काण गेल्या उपरांत आमकां इतल्यांत समजलें की कोणाचें एक्टिंग आमी कॉपी करचें न्ही आमच्या भितर आमी आर्टिस्ट सोदून काडचे म्हजी आयडेंटिटी हांव एक पर्सन आनी म्हज्या भितर आनी एक पर्सन आसा तो एक्टर ताका आमी सोदून काडचें आनी ताची एक्टिंग आमी डिलिव्हर करचें म्हणून आतां म्हाका एक लायट नॅगेटीव रोल आहे फिल्मांत म्हज्या तकलेंत आसलो नॅगेटीव रोल म्हणटाना व्हडल्यान भोव मारचें उडकान मारचें तशें अशें आनी व्हडल्यान थाळ्यान उलोवचें तशें म्हणून म्हज्या तकलेंत आसलें पूण एक्टिंग क्लासाक गेल्या उपरांत कळ्ळें तुजो नॅगेटीव रोल तूं नॅगेटीव तूं पूण तुज्या उतरांनी एक्टिंगांनी नॉर्मल लोकां पळयतना कळाचें पूण व्हडल्या आबतार काडटो नजो नाजाल्यार बोमार नजो त्या रितीन सो नॅचरल नॅगेटीव जाल्यार नॅचरल कशें दिवंक जाता तें आमकां म्हाका पर्टिक्युलरली ह्या क्लासींत हांव शिकयल्लें हांव चिंता इतल्या दिसांचें एक इतलें सिरियस वर्कशॉप कोंकणीच्या मट्टाक आमी पयले फावटी केला म्हणली एक व्हडवीकाय आमकां कंडी जावन आसा ह्या पात्राक एक प्रिपेरेशन जावन म्हणून म्हाका नेल्लू सरान पयले एक फावटी आपयल्लें हांगासर तांच्या ऑफिसाक आनी त्या दिसा हांव कांय एक एक्सपेक्टेशन नासतना म्हाका कालें पात्र दिता म्हणून म्हाका गुत्थ नासलो पूण तो पात्र सोडोवन सांगतना सरान जावन दी तशेंच विद्दू वचील सरान जावन दी ताच्या भितरलें एक स्टोरी ताच्या फाटल्यान खाले कॅरेक्टर आसा ताच्या विशयान सांगलें तें ग्रास्प करूंक तशेंच विद्दू वचील सर हातूंत थोडे एक ट्रिक्स या नॉलेज ह्या पात्रा विशयी रिगोवंक या तुवें चिंता करूंक ते इल्लें म्हाका एक शिकोवंक मेळ्ळें आनी तातूंत हांवें चिंतलें की ह्यो पात्र इल्लोसो कॉमेडीक जावन दी इल्लो सार्कॅस्टीक म्हणया त्या रितीन आसलो म्हाका मेन सपोर्ट केल्लो विद्दू सरान ताणें म्हाका मस्त इनपुट्स दिल्ले आनी वो पात्र करीचे तर ताका मेन कारण विद्दू सर मात्र विद्दू सरान म्हाका मस्त सपोर्ट केला हांव पयले थँक्स म्हणजे ताका आनी विशेश जावन हर एकल्याचो पात्र त्या पात्रा भितर वचोंक जाय जाल्ली तांत्रिकता सगळी भोव अपूर्बान सगळ्या कलाकारांक तरबेती केल्ली रीत तें हातांत कांय पयशे नासतना हांव चेपे उखलोवंक आशेतां नेल्लूक रविनाक आनी ताच्या सगळ्या टिमाक अशें जायते दीस कार्यागार वर्कशॉप कितें म्हणटा आमी थोडे दीस कॉमेडी कंपनीच्या आमच्याच स्टुडियोंत आनी थोडे दीस शक्तीनगरच्या कलांगणांत चल्लें भोव अपूर्बायन विद्दू वचिलान कलाकारांक जें कितें तांकां त्या त्या पात्राक कितें बोळ जाय तें बोळ भरलें पूण क्रेक सगळें जाल्या उपरांत हातूंतले प्रमुख दोन पात्र आमी बदली जेस्त पडले हाच्या फाटल्यान थोडीं कारणां आसलीं भोवशा ते पात्र तांकां सूक्त म्हणून खंय त्या पंथाक पावोवंक तांकां साध्य जालें ना जावं की पुरो पळय हो अवस्थोर हांगासर मोग दिता मुखल्या अवस्थोरांत आमची मुखली मेळटा तुमचे मुखार पेश करूंक येता देव बरें करूं